आयज आमी दागान आसा. दागान म्हणजे फोंडा. आयज हांगा अशी परिस्थिती आसा. हांगा दागान हांगा ह्या 6 म्हयन्यांक हांगा 3 फावट पायप फुटले नळाचे आनी 3 फावट हांगा अशे खड्डे खोलून दवरलेले आहा आनी रस्तो सगळो हांगा खेसलेलो आहा. तेन्ना आयज लोक जेन्ना आतां चवथ लागीं पावल्या, लोक आतां जेन्ना स्कुटरीन वयता तेन्ना सगळे खड्डे वाचोवपाक लागून खंय तरी एकमेका गाडी मोखता आनी हांगा एक्सिडंट भरपूर जाता. आयज हांव सरकारा कडेन मागता, आयज प्रमोद सावंत तुजे कडेन खातें आसा PWDचें. जर तें तुजे कडेन खातें आसून डिपार्टमेंट ऑफीस सगळे फोंडा आमचें आसा तरी हे खड्डे तुमी कित्याक पळयना? तूं तुजे कडेन हें खातें सांबाळपाक जायना. हे सुदीन ढवळीकारा दी. जर सुदीन ढवळीकारा एक दिल्लें आशिल्लें जाल्यार तो एक सुद्दां खंय खड्डो दवरपा नाशिल्लो, सगळे खड्डे तो पुरयता आशिल्लो. हांव मागता हें खातें ना तुमी तेजे कडेन दिवचें आनी ना जाल्यार हे जे खड्डे हांगा पडल्या पळय फोंड्यान आमगेले जितले रस्ते घेतल्या ते तुवें सगळे चवथी पयलीं सारकें करपा जाय. आतां लोक पयलीं लोक गांवांत येता चवथीक लागून आनी हे खड्डे तांकां खबर आसना. तेन्ना हे खड्ड्या लागून आयज हांगा भरपूर एक्सिडेंट जाता. तेन्ना हे खड्डे आतां पावसाचे जशे आसर पडलेले आसा, तुमी न्हू त्या टायमार ते मशिनां धाडटा रस्ते पॅच मारपाक, म्हणजे पावसानूच धाडटा. आतां पावसान जरी आसर केल्ली आसा तेन्ना जाता तितले बेगीन हांकां सोलिंग मारून इतले फोंड्यान आमचे खड्डे पडल्या तितले खड्डे तुमी पुरोवचे अशें हांव तुमचे कडेन मागता. कमीत कमी 6 म्हयने जाले आनी हांगा 3 पायप फुटलेले आसा. ह्या खड्ड्याक लागून हांगा जायते लोक रातचे पडटा, रातचे एक्सिडेंट जाता आनी अशें हांगा जायते वता एक्सिडेंट. आनी खंय खड्डे आसा? तशें हांगा सरस्वती देवळे कडेन रस्तो खेसलेला. तसो तुमी पळयलो आसतलो कोर्टा कडेन आयल्यान राजमुद्रा बिल्डिंगे कडेन थंय एक अशें पायप फुटलेले, थंय तुमी रस्त्यान आतां व्हडलो खड्डो मारून दवरलेलो आनी थंय पॅच वर्क बी कांयच करून अजून पर्यंत. थंय हांगा एक्सिडेंट जाता. जाता तितले बेगीन ह्या फोंड्यान तुमची PWD ऑफिस सगळें फोंड्या, तुमचे येई आहा तेंचे सगळ्यांचे दोळे धापले काय म्हणटा. कोणी हें पब्लिकेन करपाचें, हें कोणी करपाचें? जेई हांगा लाखांनी पगार घेता. तुमकां नाका जाय तर तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दिता, नाका जाय कोणा गरज ना तर तुमी धडे व्हाळा बांदता आनी जशी पब्लिके गरज आसा तर तुमी कांयच काम करिना. हें जें म्हाका दिसता त्या CMा कडेन खातें आसून कांय फायदोच ना असो दिसता आमकां. आयज रस्ते अशे पिड्यार जाल्ले आसा, वचत थंय हडमीस केल्या तुमचे 15 दीस सुद्दां रस्ते उरले ना. आयज काँग्रेस सरकार आसतना 15 वर्स रस्ते पिड्यार जावन आशिल्ले आनी तुमच्या रस्त्यांक ह्या BJP सरकारच्या रस्त्यांक 15 दिसूय गॅरंटी ना काय म्हणटा. आयज हे पयशे आमचे पब्लिकेचे टॅक्साचे पयशे. आयज एक गाडी घेतले जाल्यार कितले टॅक्स फारीक करचे पडटा आनी ती गाडी 15 वर्सां जाता टॅक्स काबार जाता. तरी आसतना 15 वर्सां तुमचे रस्ते अजून पर्यंत 15 वर्सां हडमीच जायना आनी जाले 15 दिसांनी वयता. ते कशे वयता? तितून तुमी डांबर घालता काय ना तें आमकां खबर ना. तुमी अशें करून जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेवूय फोंडा पडलेल्या लज्जन पडलेल्या कॉन्ट्रॅक्टर. कित्याक त्या वाळपय जो प्लांट आसा त्या प्लांटार कोणी हॉटमिक्स करून हाडलेले अशें म्हणटा आमकां दिसता. लोकूय म्हणटा त्या हॉटमिक्सान डांबरूच ना आनी जे दुसरे प्लांटार थोडे कडेन हॉटमिक्स करून उरल्या तितून तरी कांय डांबर आहा आनी ते थोडे रस्ते बरे उरल्या. आनी जे वाळपयच्या प्लांटार जाता तितले बेगीन इन्क्वायरी करपाक जाय. जो प्लांट जो कोणालो तेजेर तुमी इन्क्वायरी जाय, तेजें लायसन कॅन्सल करपाक जाय. अशे तरेन आमचे गोंयचे रस्ते हे वाळपयचे म्हणजे प्लांटार मिक्स करून हाडल्या आनी ते सगळे फोंडान पडल्या, रस्ते पिड्यार जाल्या आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर बी फोंडान पडल्या, लज्जन पडलेले आहा. तेजेर तुमी पयलीं इन्क्वायरी करची मातशें हॉटमिक्साचेर जाता तितली बेगीन हांवें मागता.